नमस्कार आणि येवकार गोमंतक टीव्हीच्या साष्टीकार या कार्यक्रमात हांव गौरंग प्रभू मळगणकार आणि म्हजे बरोबर म्हजे सांगाती आणि ज्येष्ठ पत्रकार सुशांतबाब कोगळकर. सुशांतबाब, आज आमी एक विशय घेवया जो काही दीस पयलीं आमी हेच कार्यक्रमाक घेतिल्लो आणि तो म्हणजे वास्को जे जळीत कांड जालें. आतां आमी तें जळीत कांड म्हणपाक शकतात, पयलीं तें नॉर्मल ब्लास्ट म्हणटाले. सो ह्या केसीची पयलीं आमकां थोडीशी म्हायती दी पयलीं. ह्या केसीचे म्हणजे ही केस जाल्ली 18 नोव्हेंबराक वास्को. एक शिवानी राजवत म्हणटा ती एक मिलिटरी ऑफिसराची बायल, ती आनी तिची आवय अकस्मात गॅसाचो स्फोट जावन ती भाजून मेल्ली. त्या वेळार एक मिस्टेरियस अशी आशिल्ली की तिचो घोव आशिल्लो. तो घोव तेन्नाच घरांतल्यान भायर सरिल्लो. अनुराग राजवत म्हणटा तो आमच्या नौदलाक भितर काम करता. तो भायर गेल्लो आनीक एक मिस्टेरियस तशें हें जाल्लें की जेन्ना ते दोग जाण मेल्ले आशिल्ले तेन्ना गॅसाचो जो सिलिंडर आसा तो गॅसाच्या शेगडेचेर कॉन्टॅक्ट दवरिल्लो आसा. सो हाका लागून तो शिवानीचो भाव आसा तो शुभम सिंग म्हणटा, ताणें एक हें केल्लें की हो सादो एक्सिडेंटल डेथ न्ही, हे ताका मुद्दम लासून म्हणल्यार काल ह्याच प्रकरणांत हाजे पयलीं ही केस आहा ती आमची हुंडा छळाक लागून गेल्लो बळी अशी केस जाल्ली. काल ह्या केसीक भितर अनुराग जो घोव आसा पळय ताजेर खुनाचो आरोप दवरला आनी काल ताका राती उचरा अरेस्टूय केलो. सो अशे तरेन म्हणजे एक एक्सिडेंटल डेथ टू मर्डर अशे तरेन हो ह्या प्रकरणाचो प्रवास. बरें, आनी एक आमी हें पळोवपाक जाय एस्पेक्ट की ती जी बायल मेली वास्को आतां म्हणजे ती प्रेग्नंट आशिल्ली. सो आतां हो डबल मर्डर काय डबल ताणें सद्याक डबल मर्डरच केला. म्हणजे कोण ती शिवानी आनी तेजी आवय. तो पोटांतली हे आशिल्लो भुरगो आशिल्लो तो तसो ताणें अजून रजिस्टर करूंक ना. पूण जेन्ना ही केस जेन्ना हाका येतली सुनावणेक ट्रायलाक येतली तेन्ना तो एक मुद्दो जो एक खरपणान फुडें येतलो. जरी ताजे जो चार्ज नासलो तरी ताजे जे हे आसा पळय ग्रेवनेस ऑफ दीस क्रायम तो वाडटलो बिकॉज ऑफ दीस आनी एकलो जो पोटाक आसा तो हे मेला. पूण हाजे पयलीं अशी जाल्ली आसा, गोंयाक पयल्याच फाटी एकल्याक फाशी दिल्ली. कितें ट्रिपल मर्डर केस म्हणून. ट्रिपल मर्डर म्हळ्यार कशें अशीच दोग जाण बायलाक मारिल्ली आनी तातूंतली एक बायल गुरवार आशिल्ली. सो पोटांतले भुरगे धरून ते ट्रिपल मर्डर केस जाल्ली. तेच जर तो जर हें केलो जाल्यार ह्याय केसी भितर तेच लागपाक जाय आशिल्लें. पूण अजून ट्रिपल मर्डर हें केलें ना, सो डबल मर्डरूच केस हें आसा. आनी हाजी आवय आसा अनुरागाची तिचेर हुंड्या खातीर छळ केल्लो म्हणटा तो आरोप लायिल्लो आसा. तुमी हे केसीक फाटीं लागून बरयलें, वेगळे फोटो हाडले हाजे. तुवें सांग ती एक तुका परबी म्हणजे कोणाक न्याय दिवपा खातीर तुवें हाजे खूब प्रयत्न केलो. ताजे बद्दल थोडेशें म्हायती दी आमकां. ही केस कितें जाली जाणा, सुरवातेक साकून ही केस पुलिसांनी सामकी लायटली घेतिल्ली. सामकी लायटली म्हळ्यार अशी घेतिल्ली की ताणें पयलींच आपली एक थेरी हें केल्ली की हो आसा तो म्हणजे गॅस फुटला आनीक गॅसाचो हें जाला आनीक तातूंत भितर ती दोग जाण मेल्यात. हातूंत भितर आनीक हें आशिल्लें की ज्या दिसा ही घडणूक जाला त्याच दिसा ती दोगी जाण शिवानी आनी तिची आवय आपली घरा वचपा आशिल्ली. ती रावपी मध्य प्रदेशाक थंय वचपाची आशिल्ली. आनीक शिवानीची आवय त्या शिवानीक घेवन आपली घरा वचपा आशिल्ली आनी तिच्या घोवाक ती आपल्याली घराक रावपाक जाय आशिल्ली. तिजो घोव रावतालो उज्जैन आनी ती मातशी फुडें रावतात. सो ताका थंय वचपाक जाय आशिल्लें. सो अशी सिच्युएशन आशिल्ली. आनी दुसरें म्हणटा तें तातूंत भितर ही केस खरी 7 वर्सां लग्न जावन 7 वर्सां भितर म्हळ्यार एक 4 वर्सांनी ना 2 वर्सांनी हें जाला इन्सिडंट जालो. सो ताका लागून पुलिसांनी खरें तर हातूंत भितर सामकें गंभीरतायेन तपास करपाक जाय आशिल्लो. पूण दुर्दैवान सुरवातेक इतलें लॉजिक रावलें की पुलिसांनी तांचे हाताचे थंयचे जे हें आसा पळय तशें आसा फिंगरप्रिंट्स ते पसून घेवंक नाशिल्ले. मागीर जेन्ना आरोप जालो तेन्ना म्हाका दिसता हांव हें करना, पूण सुरवातेक सामकें जे न्हिदिल्ले पुलीस जेन्ना हे प्रेसान प्रसार माध्यमांनी हें प्रकरण उखलून धरलें तेन्ना साकून मागीर परत हाका नेट आयलो. आनी मागीर हांणी आमचे SDM हाजो आमचो करमली भगवंत करमली ताणेंय सामको सखोल अशें चवकशी करून आदेश दिले की ही केस
हुंड्या खातीर जाल्लो छळ आनी त्या दृश्टींतल्यान तपास करचो अशें पुलिसाक आदेश दिले आनी ताका लागून हे जालें. ताचे मागीर तिजो भावय गोंयांत आयलो, ताणें कंप्लेनी केली. हय हय काल हांव ताच्या भावा कडेन उलयलां. ताचें नांव शुभम सिंग. काल उलयलो हांव ताचे कडेन. सो तो कितें म्हणटा की हे केसीक म्हणटा तो सुरवातेक साकून पुलिसांनी ज्या गंभीरतायेन तपास करपाक जाय तसो करूंक ना. ताचे कारण तो वेगवेगळे हे सांगता, तो मुद्दे सांगता. म्हणजे तो गॅस कोणें वयर दवरलो ताजेर कांय जावंक ना. त्याच वेळार हो भायर वचपाचें कारण कितें पळय भायर गेलो जेन्ना इन्सिडंट जालो ती 5 मिनटां भितर आनी एकल्या बरोबर घोव परत घरा कडेन पावलो. सो तो कसो कितले म्हणजे अशें हे जे आमकां हे म्हणटात की ताका चेन ऑफ सिक्वेन्स म्हणटात. सो ही चेन ही कित्याक लागून भायर कित्याक गेलो, तो खंय गेलो, कित्याक लागून गेलो, परत कित्याक लागून गेलो, कोणाक मेळ्ळो हाजेर बारीक सारून तपास जावपाक आशिल्लो. तसो जाल्लो ना अशें दिसता म्हाका. आतां कितें जालां की ह्या हातूंत आतांय बी तांगेले गेले 302 लावपाचें कारण हें की ह्या केसीक आतां 2 म्हयने कंप्लीट जावपाचे पावल्यात. आनीक सॉरी 1.5 म्हयने कंप्लीट जावपा कडेन पावला. आनीक जेन्ना 1.5 म्हयन्या परस वयर वचून जर आरोपीक हे अशें जेन्ना डावरी देतात किंवा हें जाता तेन्ना 7 वर्सां भितर जर एरेस्ट करना जाल्यार तो एरेस्ट कित्याक करना हें कोर्टाक कळोवचें पडटा, ताची कारणां दिवपाक पडटात. सो ताका लागून आतां हे जी 1.5 म्हयन्याची मुदत आसा ती फाल्यां काबार जावपाक आशिल्ली. सो काल राती ही कारवाय केल्या आनी ती कशी केल्या रातची लेट केल्या 11:30 12 सुमार ताका एरेस्ट केला. सो हे एकंदरच पळयल्यार हे हातूंत भितर पुलीस कितले गंभीर आसात तें सांगपाक कळना. कारण सुरवातेक सामकेंच लॉजिकल आशिल्लें आतां तरी मातशें. आनी तिजोय भाव म्हाका दिसता पुलीस म्हणजे तिजो भाव मध्य प्रदेशाक पुलीस आसा. सो हे आरोप ताणें खंयचे म्हणजे ते एंगल पुलीस तो एक पुलीस आशिल्लो ताणें आरोप केले आसतले. हय तो ताजो एकच हें म्हणटा तो की तांचे भितर तागे एकच भयणी ही ताची एकच भयण. त्या भयणीक ताणें जवळपास 12 लाख सुमार हुंडो दिल्लो. हो फोटोय तूं छापून हाडिल्लो. फोटो ते इवन ते पयशे दितात तो आसता. पूण तांची मागणी आशिल्ली की 20 लाख हुंडो जाय असो हे आशिल्लो. सो ते दिवंक ना म्हणून तिका ताच्या भावाचे हेचे प्रमाणे लग्न जावन 3ऱ्या दिसा साकून त्रास दिवपाक सुरू केल्ल्या. आनी आमच्या सासूमायन जी अनुरागाची आवय आसा तिणें त्रास दिवपाक केले. आनी तो सांगता की आपल्याक ती रडून सांगताली की आपल्याक त्रास जाता थंय हे जाता. ताकाच लागून ताजी आवय हांगा आयिल्ली. आनी तातूंत भितर आनी एक मुखार एंगल आयिल्लो की तुजे अनुरागाचे आनी कोणाक कडेन तरी अफेर आसा. ताका लागूनय मदीं हे आमचे कितें तें तिका त्रास जाता हे जाता. तसो हे सगळे एंगला भितर पोलिसांनी म्हाका दिसता की हे सगळे एंगल ताजे जर कोणा कडेन अफेर आशिल्ले जाल्यार कोणा कडेन अफेर आशिल्ले थंय वचून तपास करपाक जाय आशिल्लो. ताजे शेजारी आसात ते म्हणटात की तांचे भितर झगडी जाताली परत तांचे कडेन तपास करपाक जाय आशिल्लो. हे करून हे आतां केस कितें आहा मेन म्हणटा ते हाका ही सगळी केस सर्कमस्टान्शियल एविडन्स हाजेर. कारण थंय आशिल्ले 2 जाणां घरा भितर ती 2 जाण मेली, आय विटनेस ना. सो ते सर्कमस्टान्शियल एविडन्स हे घेवन ही केस एक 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 मुखार काडपाक आशिल्ली. सर्कमस्टान्शियल एविडन्साक कितें जाता की तुजी एक बसून जर हाल्ली जाल्यार केस वचपाक शकता. एकंदरीत तुका ह्या केसीचो भवितव्य कितें आसा? जस्टीस मेळटलो काय ना? म्हज्या मतान ज्या तरेन जाला त्या तरेन जस्टीस मेळपाक जाय. मेळपाक जाय. पूण पोलिसांनी ज्या प्रमाणे तपास केला त्या प्रमाणे ही केस फुडें हे जातली काय कितें सामकें गंभीरपणान. कारण ज्या दिसा डावरी डेथ केस जाली रजिस्टर केली डावरी डेथ हाजो अर्थ डावरी डेथ हे जर केल्ल्या तेन्ना तो एक्सिडेंटल डेथ न्ही बरोबर किंवा सुइसायडलय न्ही. म्हळ्यार तिणें स्वताक लासून घेतले न्ही की स्पोट जावन हे जालो तो एक्सिडेंटल डेथ न्ही हे जालें. सो म्हज्या कोतान त्याच दिसा किंवा आनीक 2 दिसांनी पोलिसांनी हातूंत मर्डर केस एप्लाय करपाक जाय आशिल्लें. आतां मर्डर बसून केस करपाक कारण कितें हे ना ताजे परसय आनीक आसा. जो मध्य प्रदेशाचो DGP आसा
ताणें गोंयचे DGPक एक पत्र बरयल्लें आनी ताणें सगळे म्हणजे आपले शुभम सिंगान ताजे कडेन आपली हें केल्ली ग्रीवन्स केल्ली ती हाका माडिल्ली आनी ताणें सांगिल्ली की ही केस आहा ती ह्या दृश्टींतल्यान हें करचें आनी त्या लेटर येवन एका दिसा भितर परत हे सगळे अजून 302 हें केल्या. अशीच आनी एक केस जाल्ली नुव्या जातून भितर हाज्या आवयन आरोप केला सामंता आपले चलयेक त्या बद्दलची थोडी म्हायती आमच्या प्रेक्षकांनी. सामंताची केस हाची मातशी वेगळी आसा. सामंताची केस कितें आसा सामंताची केस तिणें स्वताक उजो लावन घेतिल्लो अशें म्हणून पुलिसाचें व्हडचें ना आनी इवन तिजे डेथ डिक्लेरेशन तिजे आवयचें आसा की तिणें आपल्याक पयले दीस सांगिल्लें की आपल्याक लासून मारपाक म्हणल्यार आपल्याक लासून न्ही आपल्याक मारपाचें आसा अशें सांगिल्लें आनी मागीर परत आपल्या हॉस्पिटलाकूय सांगिल्लें की आपल्याक तिणें उजो लायला. आनीक फकत आपल्याली एक ल्हान चली आसा म्हणून आपूण तें आपल्या डेथ डिक्लेरेशन सांगूंक ना कारण तेकले आपल्या चलयेक एखादी त्रास दीत म्हणून आपणें सांगूंक ना अशें आवयचें आसा. पण हातूंत भितर कितें आसा की तातूंत भितर तिणें डेथ डिक्लेरेशन दिल्लें आसा आनी डेथ डिक्लेरेशन घेता तो कोण तरी मॅजिस्ट्रेट घेता. सो हातूंत भितर तो हें ना पूण तरी आसतना ह्याय केसीक भितर पुलिसांनी फावो त्या गंभीरतायेन तपास केला अशें जर विचारत तुवें म्हाका जाल्यार हांव म्हणटलो ना ना कारण बाकीचे NGO पुलिसाचे प्रेशर हाडटकीर हें जालां तीय तातूंत भितर ताणें केस हें केल्ली की ती लासून मेली अशे तरेन ताणें हें केल्लें आनी हें हशाप करपाचो प्रयत्न जाल्लो. मागीर ह्याय केसीक भितर सामंताच्याय केसी भितर पेपरांनीच तें प्रकरण लावन धरलें ताका लागून इतलें. सो ह्या दोनूय हातूंत भितर पुलीस त्या हांकां जे मेल्ल्या हांकां कितले जस्टीस दितले तें सांगपाक जायना पूण म्हज्या कोतान तांकां जस्टीस मेळचो आनी त्या खातीर पुलिसांनी जे आतां कितें तांकां लॅक्सीस आसा ते कवर अप करपाक तांकां टायम आसा ते करचे टायम ऑलमोस्ट काबार जाता. एक तुका हांव लास्ट विचारता आसतना दोनूय केसी जर पळयल्यो जाल्यार हातूंत खंय तरी आवय बापायचें हलगर्जीपण आसा अशें दिसना तुका कारण एक सायडीच्यान हुंड दिलो लग्नाक लागून ही पयली चूक आनी दुसरी हांगा जी सामंताली आसा ती कंप्लेन करत आशिल्ली आपल्या मारता हें करता. सो आवयन वचून ताका खंय तरी हाडून जाल्यार हातूंत भितर पयलीं लक्ष जर घालें जाल्यार एक गड जायनाशिल्ली ना. हाजें कितें की जी शिवानीची केस आसा ती MPची आनी MPक तांकां तो हुंडो दिवप हें दिवप तें सगळें कल्चर टायप हें. हातूंकय बी कितें जालां की ती हातूंक खंयची शिवानी आपल्या भावाक सांगल्या आपल्याक त्रास जाता हें जाता तें जाता आनी तो भाव म्हजे कडेन वयता सांगता आनी भाव म्हणपाक लागलो की आपुणूच एक समजत येता की तूं त्या घरा कडेन पावला सो तूं सोंसून घे आतां हें घे. पण हें आमचें कितें ही एकंदरच मेंटेलिटी आसा ती चेंज जावपाक जाय. जर कोणाचे त्रास जाता तेन्नाच तांच्या वांगडा पयशे एक गेले म्हूण कांय ना. 2-3 जाणांचे जीव आसता आशिल्ले. तुगे सामंताकय तशें आसलें सामंताचो घोव आशिल्लो भायर आसतालो आवय हांगा ही त्रास जाता जर तिका व्हेल्ले किंवा तेन्नाच जर पुलीस कंप्लेन केल्ली जाल्यार एखादी कितें वेगळें जावपाक शकता आशिल्लें. आनी इवन तेन्ना पुलीस केल्ली आनी जर मागीर पुलीस कंप्लेन केली आनी मागीर जर हें जाल्लें आमचें की तें हो इन्सिडंट जालो जाल्यार ताका थंय आनीक ताका सपोर्टीव एविडन्स मेळटाशिल्लो तो हातूंत मेळना. सो हाजे हातूंत भितर म्हजे कोतान जर सांगपाचें जाल्यार की असली जेन्ना प्रकरणां जातात तेन्ना ती लिपोवन दवरपा परस पुलिसा कडेन कंप्लेन करची कारण एक कमीत कमी एक एविडन्स तरी मेळटा की फुडें जर कितें जालें जाल्यार ताका लिडींग असो एविडन्स मेळटा. सो ह्या 2 घटनांतल्यान लोकांनी हो बोध घेवचो इतलेंच हांव मागता. ओके तर ह्यो आशिल्ल्यो आयच्यो आमच्यो साश्टीच्यो खबऱ्यो आनी पळयत रावात अश्यो खबऱ्यां खातीर गोमंतक TV. नमस्कार. देव बरें.